हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज हांवें ओनोस पायनॅपल हाडला. तेजे आमी आज सॉस करुया. पायनॅपल विनेगर सॉस. तो तेज्यान कितेंय बार्बिक्यू केलो, चिकन ग्रील केलें, कितेंय कसलें ग्रील जर केलें जाल्यार हो सॉस तुज्यान तेजे घालून खावपा जाता. आमी एक पाट पोवन हायलो तो, म्हाका बरो लागलो तो. सो तेका लागून पायनॅपल करुया, कित्याक पायनॅपल आमकां एक्चुली बरें, हेल्थाक बरें. सो तेजो आमी सॉस करुया आतां. सो तेज्या पयलीं हें आखें तूं तेजे ही स्कीन वो हें आसा सगळें फडफड आसा सगळें काड आनी बारीक बारीक भितरलें आमी कातोरया. आतां हेचें कूड केलें आतां हांव आतां ब्लेंडरान घातां आनी तितून हांव आतां विनागर घातां. तुका विनागर आहा ते आनी ब्लेंडरान स्टार्ट कर. आतां तेजो बरो प्युरी जाला चोय आनी बरो ते विनागर घालो म्हणटरी ती तेज विनागर घालो म्हणटरी बरो वास जाता सारको. आनी आमी आतां शिजोवया ती. आतां तुमकां एक लसूण आनी एक सांगो आहा, ग्रीन चिली आहा आनी गार्लीक आहा. हांव बारीक गार्लीक आहा पळय, लसूण आहा ती मातशी चॉप कोतां आनी सांगो आहा ती मातशें स्लायस कोतां. आनी आतां हांडोले आहा तितून हांव आतां हे दिशी ऑलिव्ह ऑयल घातां, चड घायनाका. आनी तितून हांव आतां गार्लीक लसूण घातां आनी ती ग्रीन सांग घातां. मातशें गोल्डन ब्रावन करून हांवें चड न्हू, लो फ्लेमीचेर जाल्यार पुरो. आनी आतां तितून तो सॉस केलो तो घाल आनी बरो मिक्स कर. आनी आतां येदेशें मीठ येतें घातां, वो सॉल्ट घातां, बरो मिक्स कर. बॉयल जालो तें हो मिक्स ऑलरेडी हें जालो तो. आनी हांव आतां हेतूर मिरयांचो पेपर पावडर घातां सर्विंगा पयलो. आनी मिक्स कर. आतां हो जालो आमगेलो सॉस. हांव आतां सर्विंग बॉलान काडटां. हो जालो आमगेलो पायनॅपल विनेगर सॉस. हे भाशेन तुमी कोण हातली आनी सर्व करतली म्हूण हांव समजतां. हो व्हिडिओ चलून चडांत चड देव बरें करूं.